हांव तोरशे झेडपीचो बीजेपीचो कॅन्डिडेट राघोबा कांबळी. म्हाका भारतीय जनता पक्षान तिकीट दिल्ली आसा. हांव भारतीय जनता पक्षाचो खूब खूब आभारी आसा. आयज डोर टू डोर कॅम्पेन करपाचो करता आमी सगळे कडेन. जवळ जवळ 7 पंचायती आमी सोंपयल्यात. आतां हांगा मोपा आमी आसात आनी प्रत्येक थंय जंय जंय आमी वयतात थंय आमकां बऱ्यापैकी उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद मेळटा. प्रत्येक जाण आमकां म्हणटात आमचें मत हें भारतीय जनता पक्षाकूच आसा. हाचे पयलीं आसलें आनी आतांय आसतलें. त्यामुळे आमकां बऱ्यापैकी प्रतिसाद आसा आनी म्हाका 100% खात्री आसा की हांव निवडून येतलो आनी मागीर ह्याच लोकांची सगळ्यांची कामां करतलो. थँक्यू. तुमचो प्रचार कसो चल्ला? म्हजें नांव राघोबा कांबळे. हांव तोरशे झेडपीचो कॅन्डिडेट, बीजेपीचो कॅन्डिडेट आनी प्रचार एकदम बरो चल्लेलो आसा. जंय जंय आमी वयतात थंय ते आमकां बऱ्यापैकी आनी उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद मेळटा. तोरशे झेडपीच्या कार्यकक्षेन 8 पंचायती येतात आनी 8 पंचायतींनी बऱ्यापैकी प्रतिसाद आसा आनी प्रत्येक जाण म्हणटात आमी तुमच्या बरोबर आसात आणि तुम्ही पुढे वचात आणि कमळात निवडून येतले. प्रत्येक जण आमकां आश्वासन दितात की आमी कमळाचेरच कमळ करप. त्यामुळे बरें आसा. ऑलमोस्ट सर फाल्यांचो लास्ट दीस आसा. आतां मेरेन कितले पर्सेंटेज जाल्या आनी खंय उरल्या बी अशें? सगळं टोटल 8 पंचायती. तातूंतल्यो 7 पंचायती जवळ ऑलमोस्ट जाल्ल्यो आसा. खंय एक दोन वॉर्ड अशें उरलेले आसा कळ्ळें. ते आमी सोंपयतले फाल्यां मेरेन सगळे. आनी एकूच पंचायत उरल्या ती आमी आयज करतले, आयज सांजची करतले आनी ती सोंपयतले. सर खंयची खंयची कामां अशें आसात तुमच्या नजरेन आसात की फुडें तुमी येवन करतल्यात? म्हणजे कांय कडेन न्ही रोड आसता. रोड थोडेशे कांय ऑब्जेक्शनाक लागून अशें म्हणजे सरकारा कडून उरलेले ना तर लोकल जो कोण तेचे जमीनदार आसता तांचे कांय तांचे डिमांड्स आसा. ताका लागून ते थोडेशे उरलेले आसा. थोडे रिटेनिंग वर्क्स आसा ते आमी सगळे पूर्ण करता. ओके. यूथ किंवा महिला खातीर कितें आसतलें तुमचे फुडें? युथा खातीर तर सरकारचे वेगवेगळे येवजणे आसात. महिला खातीर वेगवेगळे येवजणे आसात. युथा खातीर जी CM स्वयं रोजगार योजना आसा ती अत्यंत उत्कृष्ट अशी योजना आसा. ताचे खातीर व्यवसाय सुरू करपाक लोन दिले वता आणि समजा जर व्यवसाय वाडोवपाचो आसा जाल्यार लोन दिले वता. त्यामुळे ती अत्यंत बऱ्यापैकी योजना आसा. तशेंच म्हजे घर ही स्कीम आसा ती बऱ्यापैकी चालीक लागतली. आतांच स्टार्ट जाल्या ती बऱ्यापैकी चाली लागतली. लोकांक स्वताचें घर मेळटा. ओके. एकंदर लोकांक तुमी कितें सांगूंक सोदता सर लास्ट? म्हज्या तोरशे झेडपीच्या कार्यकक्षेन 8 पंचायती येतात आनी 8 पंचायतीन हांव समान तांकां हें दितलो, न्याय दितलो. 8 पंचायतींनी आमकां हांव काम करतलो. फक्त एकूच फावट म्हाका निवडून दिवचें आनी म्हाका एक संदी दिवची. येस सर.